country that forced the BJP to take out the post that they had Twitteraचे जो पण घायलो they had to basically take it out. So minority जे हुई ना हुई एक अन्याय जाता and they got the relief through the court when the court observed that this is just suspicious human trafficking and serious charges of forced conversion. I asked the chief minister. He said that these type of things do not happen, but it will not happen in the state of Goa. But they non-state actor in the past. They have tried to spoil the peace in the state. It is very important that we protect our identity. We will lose in forms of tourism. जे कम्युनल हार्मनी म्हणून आमी फामाद आनी म्हाका दिसता चीफ मिनिस्टरान हेजेर दखल घेवपाक जाय कित्याक जेन्ना मणिपूर इन्सिडंट जालो त्या वेळार आमी प्रोटेस्ट केलो की थिंग जाता तें पोतींग कित्याक जावपा ना मोदें गेले त्या वर्साक देवर यू कूड सी द पीपल नॉन स्टेट एक्टर्स सर्टन विंग्स ऑफ सर्टन पॉलिटिकल पार्टीज ट्रायंग टू स्पॉयल द पीस तेच नंतर जे ओबीसीचो मुद्दो आलो मेन खास करून पोस्ट ग्रॅज्युएशन सीट्स फॉर मेडिकल इन द मेडिकल फील्ड इतले वर्सां जालीं हें पेंडींग आशिल्लें वेन आय रेज दीस पर्टिक्युलर इशू इनफॅक्ट दी ओबीसी विंग ऑर्गनायजेशन दे हॅड कम टू अस रिक्वेस्टिंग अस टू रेज दीस पर्टिक्युलर इशू की 27% रिजर्वेशन शूड बी मोर एंड ऑल्सो इन पोस्ट ग्रॅज्युएशन जे एक 100% रोस्टर सिस्टम आसता तितून तांकां सगळे सुपर स्पेशलिटी आनी तांकां चूज करपाक मेळना. So they said the chief minister assured that they would come out with a notification in the next few days. So that is one thing which is a welcome move. Old गोवाचे जेन्ना बाब रुदोल्फान प्रश्न काडलो त्या वेळार त्या प्रश्नाचेर आमी उबे रावन जो इलिगल बंगलो थिंग खास करून तो सुभाष बाब फळदेसाय म्हणालो सगळे सारके जाग्यार आसा पूण इलिगल बंगलो जो पड थिंगा आशिल्लो 54 इलिगल स्ट्रक्चर्स हे सगळें चोयल्यार इलिगॅलिटीज थिंगा प्रमोट जाता एज अ प्रोटेस्ट वी आस्क्ड द चीफ मिनिस्टर हू गेव परमिशन हाऊ डीड विदन 100 meters दिस केम एंड दे सेड द इशू इज सबज्युडीस तांकां जाय जाल्यार सबज्युडीस इशू डिस्कस करपा जाता जाय जाल्यार ते सबज्युडीस इशू डिस्कस करूंक सोदनाय सो हूंय ना हूंय म्हाका दिसता प्रॉपर्टीज अरावंड डेट आर प्रायम एंड एक बिल्डर लॉबीलो प्रेशर आसा ते प्रॉपर्टीज थिंगा डेव्हलपमेंट करपाक इकोस्टोन रिसॉर्ट म्हणून येताले आय रेज दीस टायम एंड ओवर अगेन देन IPB वॉज फोर्स टू बेसिकली मेक शुअर दॅट दीस स्ट्रक्चर्स दीस प्रोजेक्ट वॉज स्टॉल्ड आतां थिंगा आमकां कसलेंच डेव्हलपमेंट विदीन दॅट पेरिफेरी नाका हो डिमांड आमी घातलो आनी तो इलिगल बंगलो मुखेलमंत्रीचो कावंटर पार्ट योगी आदित्यनाथ तो उडयता हा बंगले बिंगले हे सगळे थिंगा करीता ते भाशेन तेजी देख घेवन मुखेलमंत्रीनी तें बेगीन करूंक जाय बेगीन केल्याकूय म्हाका दिसता गोंयकारां बारा आहा मू हें खोटलें. चवथो इशू जो नॉयज पोल्युशनाचे आहा नॉयज पोल्युशन इन बागा कलांगूट अंजुना पीपल आर फ्रस्ट्रेटेड फेड अप टुडे इन फॅक्ट देयर इज अ फ्रंट आर्टिकल ऑन हेराल्ड इट इज स्टेटेड दॅट पर्टिक्युलर क्लब्स अबाउट 6-7 clubs the names I have taken goes to about 135 decibels. It's not permitted. Basically people are suffering their साऊंड नॉर्म्स पडे हाय एज पर दी हायकोर्ट ऑर्डर काजार जरी तो रांता कोणे गोंयकारांगे जाल्यार 10 वरांचे बंद कोताय आनी हाव आर दीस क्लब्स अप टू 1 o'clock 1:30 allowed to play such loud music. I'm not against tourism but म्हाका दिसता सुप्रीम कोर्ट आनी हायकोर्टाची जेन्ना ऑर्डर आहाय स्ट्रिक्टली दीस ऑर्डर्स आर दे दीस नीड्स टू बी पास जे टॅरीफ हायकाचे स्मार्ट मिटर एन्ड डिमांड्स उलयतले आमी बट आज Jerk has hiked the rate. The minister says he says that it is because of Jerk that they have proposed. But in 2022, this same government, jenna Jerk hiked it, they hold out the law. It freezed it. But why is the 6% rise? More than 600 crores have to be recovered. 600 crores of commercial units, industrial units, government itself has to pay, departments have to pay so many crores of rupees. And why tax the common man? आता स्मार्ट मीटर जेन्ना टेंडर जालो अबाउट 467 crores आज तो 90% अबाव गेला सो इट्स अबाउट 870 odd crores. When you say 870 odd crores, out of which state government has put almost 820 crores and 70 belongs to center, so it's about 890 crores. DG Mart कोणा तो tender they have got it.
प्रश्न असो आहा की हे पयशे ते कंज्युमरा कडेन रिकवर करतले and there seems to be a conflict of interest जेमी कोण टेंडर सांगला तेमी वर्क बोर्डा धाडा तेच मेंबर मागीर REC धाडा REC के म्हणटा इट्स अ मनी मेकिंग टायप ऑफ एन इन्स्टिट्यूशन पोत मागीर टेक्निकल टीमी हाडा सो देर सीम्स टू बी कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंट्रस्ट दुसरें ह्या सरकारान एक सर्क्युलर काडा इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट ऑन 39,000 लोकांले जे एक्सेस ना मिटराक ते काडचे म्हणून रिएलोकेट करचे सो वॉट इज द मिनींग ऑफ स्मार्ट मीटर मीन्स इट कॅन बी एक्सेस फ्रॉम एनीवेअर सो वेन इट कॅन बी एक्सेस फ्रॉम एनीवेअर साधारण 10,000 रुपया एक एकल्या लागतले सो इट्स अबाउट 40 crores दॅट द कॉमन मॅन हॅज टू डू शिफ्ट केले आनी थिंगाय स्मार्ट मिटर घाताय देर इज एब्सोल्युटली नो लॉजीक द मिनिस्टर हॅज agreed that he would look into it. मागीर येलो अबाउट ये झोमॅटो स्विगी 8,000 सुमार जे मनीस आहाय गेले ते वर्साय मोवीन गुदिनो सांगलेलें हितून लक्ष घाल म्हूण तो चड बिजी आहा फिल्मांत आहा फार्म हावजांत आहा वयत थिंग तो आहा म्हूण लोकांले हे प्रश्न सुटावे करपाक हांव तरी दिसना कित्याक लास्ट टायम ही अश्योर्ड मी दॅट ही वूड मेक शुअर दॅट दीस पीपल वूड बी रेजिस्टर्ड टुडे बाबूश मोन्सरात इज गिवींग अ डिफरंट एब्सोल्युटली अ डिफरंट पिक्चर इट इज कम्प्लिटली डिफरंट तो म्हणटा आपणागे ज्युरिस्डिक्शन येना आपूण ट्राय करतलो अरे 8,000 लोक हे मोस्ट ऑफ देम आर आउटसायडर टुमॉरो वेन समवन कम्स विथ स्विगी देर इज नो पुलीस व्हेरिफिकेशन येतले आनी सुरमान वयतले कांयच मॅकॅनिझम ना आनी हेजो रेव्हेन्यू स्टेटान येवपाक जाय एम्प्लॉयमेंटाचो इश्यू रिजॉल्व जावपाक जाय बट खंय ना खंय म्हाका दिसता दीस गव्हर्मेंट इज नॉट सिरियस मुखेलमंत्रीन जें सांगलां आय डोंट नो वेदर देर अश्युरन्स कमिटी इज स्लिपींग मेन मुद्दो येयलो रस्त्याचेर अबाउट द क्वॉलिटी गेल ते विकाक यू सी द चीफ मिनिस्टर ही इज ऑन रिकॉर्ड आय आस्क अरे ते ब्लॅक लिस्ट सारके रायट्स म्हणून ते सारके ब्लॅक लिस्ट करिना आनी जेन्ना ब्लॅक लिस्ट करिना जाल्यार रस्त्याचो क्वॉलिटी तूं म्हणटा 5 वर्सां रस्तो उरतले म्हण 5 वर्सां रस्तो हंड मारपाक परमिशन ना आज परिस्थिती अशी आहा की 5 म्हयन्यांनी रस्ते सारके न्ही आनी नो बडी इज ब्लॅकलिस्टेड एंड म्हाका ते दीस म्हणूंक लागलो की रायट्स म्हणटा ते कॉम्प्रोमायज आउटफीट आज जेन्ना जबाब दिला की रायट्स म्हणटा ते क्वॉलिटी चॅक करचो ते लास्ट विका म्हणूंक लागलो रायट्स सारके काम कोणे आज म्हणूंक लागलो रायट जबाबदार सो वेन आय आस्क्ड हिम ही सेड दॅट ही वूड बेसिकली मेक शुअर दॅट आतां रायट्सान तूं एक सम PSU हाड म्हणतो सेपरेट एजन्सी रायट्स आर स्क्रॅप करता सो दीज आर इम्पॉर्टंट डिसिजन्स दॅट हॅव बीन डिस्कस्ड टुडे एंड आय बिलीव that accountability has to be transparent. This government is sarko corruption and itlo budla, and we will make sure that this accountability they are held responsible for this accountability. फेरी बाब तुम्ही कितें म्हणटा आतां वचत थंय पळयत जाल्यार इल्लिगल एक्टिविटीज चलता सो गव्हर्मेंट खंय तरी हे सपोर्ट करता अशें म्हणूंक सोदता 100% फाल्यां होम डिमांड आहे आनीक आज खबर आहा तुमकां मोठो मोठो सगळे आहा ओपन आहा क्लोज आहा इज इलिगल सारकें गॅमलिंग वयता ती गॅमलिंग दिसता आज क्रायम वाडटा आज ड्रग्स वाडटा आज मर्डर वाडटा आज रेप वाडटा यू लूक मरे एवरीवेर यू सी ऑल यू लूक इन द क्लब्स आर गिवन परमिशन दे आर नॉट वरीड सो बेसिकली द पुलीस हॅज फेल्ड मिझरेबली आनी द वर्स्ट इज हे सगळे पळ डाकू येता हिंगा गोंयांत तांकां खबर आहा प्रोसिक्युशन इज द वर्स्ट इन द कंट्री 19.8% वर्स्ट सो वेन दे हॅव such a worst prosecution rate ते डाकू येते हिंग येते ते म्हणटा ते सुट्टाय मोहिना they come here to do the crime and they saying they on ground charge sheet सारखे फाईल करणे so everything is a corrupt system that tomorrow we will take up सर अनेक विषय आयिल्लो सरनेमाचो विषय ताचेर तुमचो व्यू कितें ना हांवें सांगला शिंकरो आहा तो शिंकरे जावप हें ओके कामोती आहा ते कामत जावप हें ओके पूण जेन्ना गफर खान जाता फेर्नांडीस ताका एक क्लॉजीस आसतना अंडर मॅरेज इफ देर इज सम चेंज वॉट एवर इज परमिटेड द कॉन्स्टिट्यूशन हॅज टू हॅपन बट द बेनिफीट ऑफ दीस हॅज बीन टेकन बेसिकली बाय सर्टन स्कीम्स OBC schemes under ST, SC, all these things are happening in the state of Goa. What has changed? They came with a notification. Still these things are happening. Today Aligunda changed to Alagundi किती हा तो दंडागुंडा विंडा हे चेंज जावन कोण गांवकार जावपाक सोदतालो सो लेट अस बी सिरियस एंड गेट a law in such a way that Goans today preference are there rather than outside. एरी बाबा अनेक म्हणजे तुम्ही ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टराचे जे उलयला तो पयर त्यांनी कितें म्हटलां खबर आहा
हांव जर मिनिस्टर नासतालो तर पयलीं एक्टर जावपाचो म्हटलें. ना तो पयलीं एक्टर जावपाचो, वो एक्टरांत आहा, गोवांत मॉडलिंग कोता, गोवांत कितें कोता तें तुमकां सगळें खबर आहा. तें म्हज्यान पर्सनल तेजी आय डोंट वॉन्ट टू से वेदर तो एक्टर जावपाचो तो तें शोलेच डायलॉग बिलॉग मोठा. टुडे हीज रोल एज ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर जे ट्रॅफिक पावागे जे द अमाउंट ऑफ रेंट अ कॅब इट इज अ स्कॅम, इट इज अ फ्रॉड. They have, I pointed it out. They have agreed to it. Taxi aggregator, it is taxi बाबा कॉन्फिडन्सान गेल्ला. इंडस्ट्रीन IPP अंडर सगळे वयते थिंगा जमीन सगळे इलिगली काडा आनी हूंय हे सगळे श्रीमंत लोकांक हें दिले, जमीन दिली. आनीक म्हाका दिसता ज्या पद्दतीन ट्रान्सपोर्ट इंडस्ट्रीज अँड पंचायत you have seen the amount of corruption that is happening. So in his department, if you see, and not only him personally, most of the ministers today have failed. I remember when I was young, Mukhyamantri jenna answer, I've seen Pratap Singh Rani standing up for the minister, and त्या वेळार तो मागीर डोस दितालो मिनिस्टराक. I've personally seen की अरे बाबा तू स्टडी कोन येना मग सारको स्टडी कोन यो. But every time the chief minister has to stand up and take up, this shows the attitude and the collapse in the administration. बरोबर.